खट्टरान गोंयच्या साहेबाक म्हणलें ती गोंयची परजा बेजार जाल्या रागार जाल्ली आहा म्हणून FIR फायल केल्या खूब जाणांनी फुडें कांय जायना फुडें तो गौतम खट्टराक केन्ना अरेस्ट करतात ताका केन्ना हाडटात ताका हांगा आपयलो त्या लोकांचेर कितें एक्शन जाता हें सरकार कांय उलयना मुखेलमंत्र्यान म्हणलें आहा की थंय मोविन गुदिनान तो उलयतना ताका आडावंक जाय आशिल्लो पूण ताचे मागीर अशें मोविन गुदिनाचें भाशण हेंय बी पब्लीक म्हळ्यार सोशल मिडियाचेर अवेलेबल आहा तातूंत अशें दिसता की मोविन गुदीन ताणें जें कितें उलयलां तें एंडोर्स करता हाचो अर्थ कितें की एक मंत्री जो प्रोटोकॉल मिनिस्टर आहा आनी एक इंटरनॅशनल मिडियाचेर रिपोर्ट्स आहात की ह्या गौतम खट्टराक स्टेट गेस्ट म्हणून स्टेटस दिल्लो ताका प्रोटोकॉल दिल्लें आनी प्रोटोकॉल मंत्री त्या स्टेजीचेर ताणें जें कितें उलयलां तें एंडोर्स करता बंद कर म्हणपाचें सांगपाचें सोडूच तो तें एंडोर्स करता आनी मुखेलमंत्री म्हणटा की ताणें ताका बंद करूंक जाय आशिल्लो ही आतां परिस्थिती आहा ताचो अर्थ कितें गोंयचो सरकाराचो स्टँड कितें हाजेर पयलो म्हणल्यार गोंयच्या सरकारानूच एक गौतम खट्टराक हाडिल्लो हो प्रश्न कित्याक विचारचो पडटा कित्याक गोंयांत आमी खूब मुखेलमंत्री पळयले भाऊ साहेब बांदोडकार धरून प्रताप सिंग राणे धरून मनोहर पर्रीकर धरून पार्सेकार धरून रवी नायक दिगंबर कामत खूब मुखेलमंत्री नॉन क्रिस्तांव मुखेलमंत्री पळयले पूण केन्नाच अशें जावं ना की गोंयच्या साहेबाक गोंयांत येवन गोंयचे परजेचे फुडें ताजो इन्सल्ट असो केन्नाच जावं ना ताजेर जें कितें बयान ताणें दिलां जें कितें उलयलां तो असो असलें उलोवप केन्नाच आमी आयकूंक ना हें आतांच जावपाक लागलां ह्याच मुखेलमंत्र्याच्या टेन्युरान श्रीराम सेनेचो प्रमोद मुतालिकाचेर जो बॅन आशिल्लो तो बॅन फाटीं घेतला आतां प्रमोद मुतालीक सुदारलो काय मुखेलमंत्र्याच्या काळजांत परिवर्तन जालें कोणाक कळूंक ना पूण असले लोक गोंयांत येवन गोंयचें सिच्युएशन गोंयांत जें कम्युनल हार्मोनी आहा गोंयांत जी शांतिकाय आहा ही डिस्टर्ब करूंक सोदतात तांचेर एक आळाबंद हाडपा खातीर तांचेर एक कितें तरी कंट्रोल हाडपा खातीर तो बॅन पर्रीकारान घाल्लो तो आमी मुख्यमंत्री आसतना आमी स म्हयने तो बॅन आमी प्रोलॉंग करताले आतांच तो बॅन फाटल्यान घेतलो आतांच ह्या सरकाराच्या टेन्युरान असले लोक येतात गोंयांत आनी गोंयांत गोंयच्या साहेबाचेरच उलोवन वतात आनी मागीर आमी कितें करतात आमी FIR फायल करतात अरे हाडटा कोण तांकां येवपाक कोणें आपयलो कोणें तांकां स्टेट गेस्ट केलो कसो तुजो मंत्री थंय पावलो आनी ताणें डिफेंड केलें हें सगळें हाजी उत्तरां येवपाक जाय आमी FIR घालूंक ना FIR खूब लोकांनी घालें तेंच रिपीट करून कांय फायदो ना हांव क्लियर कट सरकाराक वॉर्निंग दिवंक सोदतां आनी काल आमचे बाब फ्रेडी म्हणटा आमचो फ्रेडी त्रावसून सांगला की मुखेलमंत्र्याचो वाडदिवस लागींच आसा म्हणून 24 तारखेक ताजो बर्थडे म्हणून बर्थडेचे पयलीं मुखेलमंत्र्यान ताका जर श्राप गोंयच्या जनतेचे नाका जाल्यार बर्थडेचे पयलीं ताणें त्या गौतम खट्टराक धरून हाडूंक जाय दाखोवपाक की गोंयांत सरकार म्हणटी वस्त आहा गोंयांत पुलीस म्हणटे डिपार्टमेंट आसा म्हणून नाजाल्यार अशें दिसतालें की हे जे कोण लूट मारपाक ते डाकू बी तांकां धरून हाडल्या पळय ते सगळे दिल्ली पुलिसेन हाडल्या आनी फक्त तांकां हांगा हाडून उबे केले म्हणून गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट आसा काय ना काय तो फक्त आमकां धरपाचो ओपोजिशनाचेर केसी घालपाच्यो एक्टिविस्टांचेर घालपाच्यो तांचेरूच घालप काय कितें हांकां पुलीस लागना हांकां स्टेट गॅस करतात तुमी सो हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ताणें आपले बर्थडेचे पयलीं ताणें ताका अरेस्ट करचो एक दुसरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हणलें आहा की सान फ्रांसीस शावियर गोंयचो सायब म्हणल्यार एक गोंयांत कम्युनल हार्मनी आनीक टुगेदरनेस हाजो प्रतीक सिंबॉल ऑफ कम्युनल हार्मनी अँड टुगेदरनेस अँड युनिटी हें केन्ना सांगलें ताणें पब्लीक भाशणाचेर सांगिल्लें आहा ताणें गोंयचो सायब म्हणलो सान फ्रांसीस शावियराक तो देशाचो प्रधानमंत्री म्हळ्यार फक्त गोंयची परजा न्ही देशाचो प्रधानमंत्री पसून मानता की सान फ्रांसीस शावियर म्हणटा तो गोंयचो सायब ताणें हें म्हणून पसून गोंयचे मुखेलमंत्र्यान आज मेरेन एक्शन आपूण कितें घेता क्लियर ती सांगूं ना मंत्र्याक ताका बंद करूंक जाय म्हणटालो आज मंत्री ताका सपोर्ट करता तें भाशण दिसता मंत्र्याक इमिजिएटली सॅक करपाक जाय मंत्र्याक सॅक करूंक जाय आनी त्या मनशाक अरेस्ट करूंक जाय आनी जाणी ताका आपयला ताजेर केस फायल जावपाक जाय केस फायल कित्याक जावंक जाय कित्याक केस जर फायल जायना हें आनी रिपीट जायत रावतलें इलेक्शनाचे दीस आयिल्ले आहा परते परते कोण कोणाक आपयतले कितलेच जाल्ले आहा ते आतां आनी हे हांकां कोण येता तेन्ना तांचो बॅकग्रावंड ऑर्गनायझरांचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय सो देर शूड बी क्लियर गायडलायन्स एज टू हूम वी आर कॉलिंग खूब अशे रॅबीड एलिमेंट्स आहात रॅबीड म्हणल्यार पिशे सुण्यान चाबिल्ले लोक असले खूब देशांत आमचे आहात जे उलयतात मुसलमानांक गाळी मारतात मायनॉरिटीचेर उलयतात हे गौतम खट्टरान साईबाबाचेर उलयल्लें आहा साईबाबा खंयचो राजकारणी गोंयचो मानना सबका मालिक एक म्हणटात म्हजो सगळे आमी वतात आनी साईबाबाक पांय पडटात मरे हिंदू म्हणटात साईबाबा आमचो म्हणून मुसलमान म्हणटात तांचो म्हणून पूण सगळे मानतात त्याच साईबाबाचेर ताणें उलयल्लें आहा देर इज रिकॉर्ड मदर तेरेसा द सेंट ऑफ द गटर म्हणटात बारीकांतले बारीक मनशाक प्लेग जाल्ले मनशाक ती पावली तिजेरूय ताणें उलयलें आहा सो असल्या लोकांक स्टेट गॅस करतात तुमी स्टेजीचेर बसयतात आनी तुमी थंय उबे रावतात आनी करेक्ट करपाचें सोडूच तुमी ताका एन्डोर्स करतात ताजो अर्थ कितें की सरकार हांकां हाडटा म्हजो क्लियर चार्ज आहा BJPचे सरकारान कम्युनल पोलरायझेशन करपा खातीर हांगा तांकां हाडिल्लें आहा
ताजे मागीर तांकां कळ्ळां की हें कितें केलें तें आमचें बॅकफायर जालें म्हणून बाब सदानंद तानावडे जो राज्यसभेचो खासदार आहा ताणें स्टेटमेंट काडलो हें केलां तें चूक म्हणून. नरेंद्र सावयकरान कितें आपलो सोशल मिडियाचेर पोस्ट केलो आनी मागीर एक एकलो उलोवंक लागलो. आज खूब बीजेपीचे मंत्री बसून उलोवंक लागले की हें जें कितें जालां तें चूक जालां म्हणून. एक्शन जावंक जाय म्हणून बाबूश मांजरेकारान म्हणलां एक्शन जावंक जाय, ते ऑर्गनायज करपी तांचेरूय एक्शन जावंक जाय म्हणून. रेजिनाल्डान म्हणलां, खूब जाण उलोवंक लागले. जे कोण उलोवंक नात तांकां लोक पळोवन घेतले आनी गोंयचो साहेब पळोवन घेतलो. पूण एक तकलेन धरा की गोंयचे हिंदू पसून दुखलां, गोंयचे परिचय दुखलां. मुखेलमंत्री जर आपल्या बर्थडेचे पयलीं ह्या गौतम खट्टराक अरेस्ट करना जाल्यार मुखेलमंत्र्याक देंवोवपाक गोंयचे परजेचो आवाज म्हणून करून एक मुवमेंट ऑर्गनायज करपाची हांव आतां अनावन्स करतां. सगळ्यांक बरोबर समविचारी लोकांक बरोबर घेवन सगळे जे गोंयचे साहेबाक मानतात तांकां एक करून ह्या मुखेलमंत्र्याक देंवोवप. कशें देंवोवप तें करप. ताचे खातीर रस्त्यार येवचें पडटलें, एज्युकेशन करचें पडटलें. कोंकणी खातीर कोंकणी परजेचो आवाज जाल्लो. आतां गोंयचे खातीर आनी गोंयच्या साहेबा खातीर गोंयच्या परजेचो आवाज एक घडोवन हाडप, ऑर्गनायज करप आनी ऑर्गनायज करून गोंयचे साहेबाक न्याय दिवप आनी गोंयचे परजेक न्याय दिवप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य जाता. हे सगळे समविचारी लोकांक बरोबर घेवन आमी हें करतले. FIR घाली, पुलीस स्टेशनार बोवाळ केलो, कांय जायना. सरकार जर हाचेर रिस्पॉन्सिबल आहा जाल्यार सरकाराक देंवोवंक जाय. सरकाराक देंवयता आनी सरकार जर सारको आहा आनी सरकाराक जर दिसता की हें केलां तें चूक जालां जाल्यार सरकारान नवीन गुन्यांक देंवयता. धड देंवयना जाल्यार सरकारूय फितूर आहा. उगीच उलोवपा खातीर लिप सिंपथी करता मुखेलमंत्री ऑनेस्ट ना अशें सिद्ध जाता. आतां बॅकफायर जाला म्हणून ना ताणें ताका देंवोवपाचो ना. तूं ताका देंवय कित्याक ताणें एंडोर्स केल्लें आहा. आनी एक व्हिडिओ आतां भायर येवपाक लागले. आमी कांय थंय नाशिल्ले, आमकां कांय शब्दां पडपाची ना की बाबा हें कितें जालां तें. पूण इंटरनॅशनल मिडियाचे रिपोर्ट्स आहा की हे स्टेट गेस्ट आशिल्ले, तांकां प्रोटोकॉल दिल्लें आनी मोवीन प्रोटोकॉल मिनिस्टर. सो मोविनानूच धाडिल्लें तांकां अशें जालें. सो देंवय ताका. आनी तुज्या वाडदिवसाचे पयलीं गोंयचे साहेबाचे जर तुका श्राप नाका जाल्यार ताका अरेस्ट कर आनी दाखय की गोंयांत सरकार म्हणटी वस्त आहा आनी गोंयचे पुलीस म्हणटे एक कितें प्रक्रिया गोंयांत जिती आहा. हें गोंयचे जनतेक जापसालदारकी मुखेलमंत्र्याची आहा. इज अकाउंटेबल टू द पीपल ऑफ गोवा. गोंयचे परजेक ताणें उत्तर दिवंक जाय. क्लियर कट हें जें सांगलां ताजेर तुमी ताजें क्लॅरिफिकेशन सीक करा. ताका सांगा की ताणें अरेस्ट तो करता ना आनी अरेस्ट जातकर तुजे मंत्र्याचें कोल्युजन जें आहा ताजे खातीर ताजेर एक्शन घेता काय ना जाल्यार ताका कसो कितें करप तें करपाक आमी सगळे एक जावन गोंयच्या परजेचो आवाज कितें आसा तो ताका आयकूंक येतलो आनी आमी हें करतले.